कंबा कुंकळी बायपासाचे रिअलाइनमेंट नोटिफिकेशन येयला। आधी ते दुसऱ्या वटेन असले, आता हे वटेन शिफ्ट केल्ल्यान सुमार 10 घरांचे लुकसाण जाता। मुख्यमंत्र्यान कितें तरी सुटावो काडचो, थळावे मागतात। बायपासाच्या कामाक लागून लोकांक कितलोसोच त्रास जाता। देखीक कंबा कुंकळेचो NH 66 बायपास या बायपासाच्या अलाइनमेंटाक लागून कितल्याशाच थळाव्यांची घरां वयतात। सुमार 10 जणांच्या घरांक लुकसाण जाता। मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान घरांक लुकसाण जावपापासून आडावचे आणि NHचे अलाइनमेंट दुसरे कडल्यान करचे, थळाव्यांनी मागला। कितली खरी इफेक्ट जाता आमगे सडनली एक नोटिफिकेशन येयले डायरेक्ट पयलीं आमकां खबर ना हिंगा येता म्हणून डायरेक्ट नोटिफिकेशन येयल चोयच्या गेले मुगेली सर्वे आमगेली सर्वे येता। एक्चुअली पयलीं आमी जाणा आसले दुसऱ्या वदान येता म्हणून बी आनी थिंग पयलीं मार्क बी केल्ले बी कितू वर्सां जाली मार्क केले जाल्यार त्या वदान रेजिस्टंट आहले पूण डायरेक्ट हे नोटिफिकेशन येयले आनी आमगे प्लॉट गेले। आतां हे अलाइनमेंटाचेर रिअलाइनमेंटाचेर आता मुगे एक घर फुल्ली वयता आनी एक फुल वयता आनी 3 पाशिल्ली वयता एकट्याचे फुल रूम वयता आनी एकल्याक एक साम गॅलरींतल्यान वयता आनी एक स्ट्रक्चर वयता प्लस एक क्रॉस आहा तो वयता आनी हे अलाइनमेंटाचेर ते 3 हे बांदचे पडले कित्याक एक रस्तो क्रॉस करता हिंग आनी एक न्हंय थिंग एक ब्रिज बांदची पडटली मागीर मुखार आनी एक ब्रिज बांदची हो एक्चुअली एक कर्व और लॉंगर डिस्टन्स पयलो आशिल्लो तो तरी शॉर्ट आशिल्लो सो हिंग तरी कोणें तरी आपल्याक प्रेशर मारला आनी हे आमचे हाडला आंबे आनी कोणाले कितें वयता म्हण काडला आनी आमचे घाला। सो हांव अपील करतालो CMाक तशेंच आमचे कलेक्टराक बी जाता जाल्यार आमकां हिंगा हेल्प करचे कित्याक हे आमकां आतां घर बांदपाक बी कितले पयशे गायले बी फुल बाट केला बी आनी आतां हांव रिटायर जावपा जाय रिटायर जातकीर हांव इंडियन रावपा म्हणून आतां सगळें केल्लें सगळें प्लांटेशन एग्रीकल्चर स्टार्ट करपाक केल्लें बी आनी ते दिसा म्हाका न्हीद लागून पडना 1-2 म्हयने जाले आतां न्हीद लागून पडना बी सो हांव CMा अपील करता हे आमचे वयले मातशें येवदानचे काडचें कित्याक दिस इज हिंगा चड कॉस्ट लागता तें तरी मातशें कित्याक त्या वदान वयता त्या वदान पयलीं शेत आशिल्लें थिंग कोण कांय एग्रीकल्चर कांय आनी कितें आनी घर सुद्दां ना घर सुद्दां ना पूण आमकां ते नोटीस येयली म्युनिसिपालिटीक नोटीस येयली तेवढे आमकां कळ्ळा ते पयलीं आमकां कांय खबर ना आनी हे अशें करून केलें तें कोण तें म्हाका खबर ना हे पयलीं दुसरे वदान वचपा आहलो तो हे जाल्यार आमच्या वदान घायलो कोणें घायलो तो खबर ना तो पयलीं खंयच्यान वचपा आसले पयलीं दुसरे शेतांतल्यान वचपा आहलो तो आतां आमगे घरा वयल्यान घायला। बरें हेवटेन आनी कितें कितें प्रॉब्लेम जातले येवदान उदक बंद जायत हे रस्तो केले जायत उदक बंद आमकां सगळ्यांक डॅमेज जातली हिंग न्हंय आसा न्हंय आहा आनी ते भायर बोगले आहा सामके ही व्हडली न्हंय व्हडली न्हंय। गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, गौतमी गांवकार आनी मुजेफ शेख।